A speeding Baleno rental car met with a self-accident at Goodemal Savarde after the driver reportedly lost control and crashed into a roadside tree. The tourists were traveling from Tamdisulla towards Kurchure when the accident occurred. The car was extensively damaged and no major injuries were immediately reported. नमस्कार. आमी गोंयांक पळयता, गोंयांक मोस्टली एक्सिडेंट जे जाता ते आमी रेंट कारांतल्यान पळयता आनी रेंट कार ज्यो आसा त्यो खंय तरी रेंटा दिल्ल्यान आनी ट्युरिस्ट जे आसा तांकां ह्या आमचे गोंयचे रस्ते जे आसा वांकडे तिकडे तेंचो अंदाज मेळना किंवा ते भरमसाट स्पिडींग भितर येता. कारण हे जे ह्या सायडी आमी सांगेर कुडचडे किंवा काणकोण एरिया जी आसा ती ट्युरिजम स्पॉट आसा आनी हेजे खातीर जे लोक येता, ट्युरिस्ट जे येता, आवटसायडर येता, ते रेंट कार हे करतात आनी रेंट कार घेतल्या नंतर ते आपल्या एक्सिलेटराचेर कितलो पांय उरता, किलोमिटर कितलो आसता, चलता फास्ट हो ते पळयना. आतां ही जी पळयता तुमी बॉलेनो कार जी आसा ती रेंट कार आसा आनीक ते तांबडे सुर्लांतल्यान हांगा कुडचड्यार येवपा येयल्ले आनी ह्या हितून भितर दरम्यान आमी पळयतात गुड्डेमळ वाठारांत ह्या जंक्शनाचेर हांगा एक्सिडेंट जाला आसा. हो सेल्फ एक्सिडेंट आसा कारण जे वॉल्त आसा आनीक जर पळयत जाल्यार सायडीच्यान स्पिडीन येयल्ले कारणान ही गाडी ते स्टेरिंगा वयले तेजो ड्रायव्हरालो ताबू सुटलो आसा आनी तेणी सरळ ह्या झाडाक धक्को मारलो आसा. गाडयेचो डॅमेज जर पळयत जाल्यार कंप्लीट गाडी जी आसा ती मुखाल्यान काबार जाल्ली आसा आनीक आमकां ते ट्युरिस्ट हांगा मेळ्ळे दोग जाण तेवूय सुद्दां आबूज जाल्ले आसा आनीक ते कितें उलयता तेवूय तांकां कळना. कारण हांगा वॉल्त पळयल्या नंतर तेजो खंय तरी कंट्रोल गेलो आसा हे अशें लोकल सांगतात. म्हणटनीक रेंट कार हे वारंवार एक्सिडेंट जाता. बरे बरे भुरगीं जी आसा ते रेंट काराच्या अपघातान मरता आनीक रेंट कार जी आसा ती खंय तरी तेजें कंट्रोल उरपाक जाय आनीक हेजेर खंय तरी सरकारान आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जो आसा तेणी खंय तरी एक नवी एक प्रोविजन काडपाक जाय की रेंट कार दिता आसा तेंचे बरोबर तांकां ड्रायव्हर दिवप. कारण रेंट कार हो आतां एक बिजनेस जावन गेल्लो आसा. दिसा जर गाडी 24 तासांक गेली जाल्यार 4-5 हजार तांकां मेळटा आनीक ह्या हितून भितर हे 4-5 हजार जोडपाच्या हितून भितर लोकांचो जिवूय बीन वयता. सुदैवान एकच जाल्लें आसा की हांगा कोणाची प्राणानी जाली ना पूण ड्रायव्हर ताका मार लागला आसा ताका कुडचडे काकोडा हॉस्पिटलाक शिफ्ट केल्लो आसा. आनीक हे जे वॉल्त जे आसा हे डेंजर वॉल्त आसा आनी ट्युरिस्ट जेन्ना येतात तेन्ना दुधसागरार वचपाक वयता, ह्या सायडीन सांगेर डॅमाक वचपाक वयता आनी अशा टायमार खंय तरी तेंचो जो लक्ष आसा तें लक्ष केंद्रीत जायना आनी अशें करून अपघात हे वारंवार जाता.